बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाचनो परत आयच्या दिसाची सुरवात ह्या आराधना मुखांतर करच्याक आमी हांगासर सांगता जमल्या. दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत हांव तुमकां ह्या आराधनाक वांटेले जावंक अवकाश लाभता आसतना तुम्ही तुमच्या जिवितांत ते आध्यात्मिक बरेपण जोडच्याक आनी सर्व रितीनी सौम्याची कृपा आपणावन हर एक तुमचो दीस बरो करच्याक तुमकां देवान फावो केला आसा. आयची देवस्तुती आमकां कीर्तनगारा संगीत सर्वेस्पराची स्तुती गावंक आपोवन दिता. हर एक रितीन दाविदाक जशें सर्वेस्पर देवान सर्व रितीचो सांगात आनी आशीर्वाद फावो केलो तसोच आमच्या हर एक संगतीनी आयच्या दीस आमचो सोमी आमकां तसो आशीर्वाद फावो करता. तर मोगान आनी मानान आमच्या सोमयाक आमच्या मदें स्वागत करिया. गावून गीत आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. दैवी गायन बुकांत गीत संको 11 पेज 26. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळीसा करता स्तुती आराधन. जेजुराया मोगाळीसा करता स्तुती आराधन. जीवनासा आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. पवित्र आत्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावता कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत रावता कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 आशीर्वाद आमकां पाठोवन आमच्या जीवितांत शांती
आमच्या बळाने सकेन आमचो आयुष्य स्पर्शाक तू आमकां अवकाश दिलाय हालेलुया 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 तुझी स्तुती करूंक आमी आयले हांव सुमया तुजो मोग नियाळून तुजे दैनीक वाचन आळसान तुका आमी गादीत हांव तुजी स्तुती गाता हांव तुज्या नांवाची महिमा वाखाणटा हरी एक रितीन आमच्या जिवितांत तुजें बरेंपण तूं फाटयताय तुजी कृपा आशिर्वादां दिताय आनी हरी एक रितीन आमची जिणी बरी करशाक तुजो मोग आमच्या काळजांनी वताय हालेलुया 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 सक्रामेंतांत हजर आसच्या स्वादीक जेजू तुजेशी आमी आयल्याव तुका आमी गादिताव आनी तुजी स्तुती गाताव परत तुवें आमकां हो अवकाश दिलाय तुका वाखणच्याक आनी तुज्या नांवाची महिमा गावच्याक कीर्तन 89 वाक्य 5 Psalm 89 verse 5 सर्वेस्परा आकाश तुजी विस्मिता प्रगटता आनी भक्तांची सभा तुजें विश्वासीपण वय सोमिया हरी एक रितीन हो संसार सर्वेस्परा देवाची विस्मिता प्रगट करता आसतना तुज्या संवसारी येण्या मुखांतर तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर मोगडा जेजू तुवें ते वर्तेपण सर्वेस्परा देवा थंय आसचें आम सर्वांक फाटयलाय आनी त्या द्वारे आमी परत त्या सर्वेस्परा देवाशी एकवटच्याक आमकां तुजो आमकां अवकाश दिलाय मोगळा जेजू हरी एक रितीन तुजें विधेयपण तुज्या सर्गींच्या बापा थंय दाखयलेलें आमी नियाळून आमची जिणी त्या विधेयपणांत सर्वेस्परा देवाक मानता तसली जावं जियोंक प्रयत्न करता आसतना तुजो मोग निरंतरी बापाच्या मोगात एकवटलेलो आमच्या जिवितांत तुवें प्रगट केलो सोमिया आज त्या विधेयपणांतय त्या काल्तिकायेंतय त्या विश्वासीपणांतय त्या परिमीत मोगातय आमी एकवटच्याक आनी बापातय सदांच एकवटलेली जिणी सार्थक जाता समाधानाची जाता दादोसकायची जाता आनी बरेपण थंय सद लाभता म्हणलें तुवें तुज्या जिविता मुखांतर स्पश्ट केलाय सोमिया सदांच तुज्या मिसावांत बापाचें योजन जारी केलें आनी त्या मिसाव पळयणार बापाच्या नांवाची महिमा तुवें प्रगट केली मोगडा जेजू आयच्या ह्या बागी दिसा तुवें फाटयलेलें तें दिकिवंत जिवीत आमकां सदांच बापातय विश्वासी रावोन ताच्या नांवाची महिमा वाखणच्याक उलो दिता मोगळा जेजू तुवें आमकां बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावच्याक शिकयलाय आयचें पयलें वाचप आमकां देवा बापान मनशाक ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन रचलेलें तें वर्तेपण वर्णीत आसतना सगळो संसार त्या वर्त्या सोबायेन निटयलेलो नियाळूंक परत आमकां एक अवकाश आयच्या दिसांतून दिता सोमिया आनी त्या सोबायेंत हरी एक रितीन देवा बापाच्या मोगाची गुंडाय आनी देवा बापाच्या शेगुणांनी बदलेली जिणी आम्हा सर्वांत रुता करच्याक तो बाप आमकां ताचो आदार आनी ताची कृपा आनी ताचें सारक्यानी स्वरूप आमकां दिता म्हणलें जाणा जावन आमी मुखार सोनो बावडटी जिणी जियोवच्याक तूं आमकां प्रेरण दिताय मोगळा सोमिया मनशाक रस्तना वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा म्हणल्या उतरा मारिफात मनशा कुळाचेर वर्तो आशिर्वाद घालो आनी तो आशिर्वाद मोगळा जेजू तुज्या संवसारी येण्यान तुज्या संवसारी मिसावान आनी हरी एक रितीन देवा बापाचेर पातयेल्या हरी एका लोकांक तांच्या पातकांत तावन सुटका दिवन तांच्या हरी एक बंदडे तावन बरेपण लाभोवन त्याच बापा सरशीन एकवटचें वर्थे भाग तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत हांव दिलें सोमिया आज
परत या सकाळीच्या वक्ता हो दीस प्रारंभ करच्या पहिले हर एक म्हजे काम प्रारंभ करच्या पहिले तुझेशी येऊन तुझो संगात जोडूंक म्हाका फावो केलाय आसता ते तुझे संवसारी मिसावाचे संपूर्ण समर्पण म्हज्या जिवितांत करच्याक आनी हर एक रितीन म्हजी जिणी बाबार्थाची करून घेवच्याक तू म्हाका करपा दिताय. मोगळा जेजू, आज ह्या आधुनिक संवसारान म्हजी जिणी जियेत आसतना ते मोगाचे प्रतिरूप जावंक वर्तें प्रेरण तू तुझ्या जिविता मुखांतर म्हाका दिताय सोमिया. सबार बेसामानी म्हजी जिणी तुवें बदल्याय अस्कत हांव चल्यारी म्हजे थंय तें बरेंपण दाखोवन म्हाका निरंतरी तुझ्या मोगान एकवट आयलाय. आज मोगळा जेजू तुजेशी परत हांव आयला तुजो आदार मागच्याक. दिनवाशी काळजान म्हजे थंय केल्लें बरेंपण निहाळन तुका हांव वर्गां दिता सोमिया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या नव्या म्हयन्याची सुरवात आमी करता आसतना विशेष करून सोमियान आमकां दिलेलो हर एक सांगात आशीर्वाद करपा बेसावा निहाळन ताका आमी अर्गां दिवया. एक गीत गावन सर्वेस्पराची स्तुती आमी करया. सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. म्हणल्यार गिता मारिफात सोमयाची स्तुती करया. दैवी गायन बुकांतावन गीत संक B60 पेज 68. सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा ताळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा ताळ्यान आमी गावया. कृत्यां ताची पळे गावया ताच्या माना. कृत्यां ताची पळे गावया ताच्या माना. दुस्मंताचे मुखासर पडता, वैभव ताचो पळोवन वंदिता. दुस्मंताचे मुखासर पडता, वैभव ताचो पळोवन वंदिता. हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकन्या. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकन्या. ताच्या नावाक हातू बारया, जीनभर ताका वाकन्या. कीर्तनांनी स्तुती करया, मोलादी मोग ताचो नियाळया. ताच्या नावाक हातू बारया, जीनभर ताका वाकन्या. कीर्तनांनी स्तुती करया, मोलादी ताचो नियाळया. कृत्यां ताची पळे गावया ताच्या माना. कृत्यां ताची पळे गावया ताच्या माना. दुस्मंत
दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव तसो पडून बंदिता दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव तसो पडून बंदिता Alleluia, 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 alleluia. तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमाताची वाकन्या तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमाताची वाकन्या ताच्या पाकट्याचे सावळे तिथं सर्वांक तो विषय फुल मार्याता का सदा आता आणि जिनी सरस ताच्या पाकट्याचे सावळे तिथं सर्वांक तो विषय फुल मार्याता का सदा आता आणि जिनी सरस कृत्यताची पळे गाव्यताच्या मना कृत्यताची पळे गाव्यताच्या मना दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव पडून बंदिता दुस्मंताचे मुखासर पडता वैभव तसो पडून बंदिता Alleluia, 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 alleluia. तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमाताची वाकन्या तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमाताची वाकन्या हालेलुया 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 आशीर्वाद आशीर्वदन मध्ये पुण्याची करता हालेलुया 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 कीर्तन 89 वाक्य 14 Psalm 89 verse 14 प्रामाणिकपणाने नीत तुझ्या शिवासनाची बुनियाद मोग आणि विश्वासीपण तुझे मुखार चलतात म्हज्या नावान तो जैतेवंत जातलो मोगळ्या सुमया कीर्तनकारांचे हे वर्णन तुझे शेगुण वर्णिता आणि त्या शेगुणांनी भरलेल्या जिनी सन्निवेशांनी आमची जिनी बळवंत जाता म्हणले स्पष्ट करता आयच्या ह्या बागी दिसा भगवंत तुझे कामेली हाचे स्मरण करता आसतना कामेल्यांचो वा वावरड्यांचो दीस आमी संभ्रमताव नियाळताव देखून परत आयच्या ह्या बागी दिसा सांजुजेचे मौनपणी समकल्ली जिनी देख घेवंक आमकां एक वरतो अवकाश तुवें फावो केला आयसुमिया नीतिवंतपणान आणि प्रामाणिकपणान बरोवन आपल्या जिणये मिसावांत सर्गींच्या बापाक तो विधेय जालो आणि आपणाक दिल्ले मिसाव सदांच करून बापाची कुशी ताणें पाळली ते मिसाव कितें म्हण ताका कळीत नातल्ले तरी देवा बापाचेर तो पातयेलो ताच्या उतरांक कलती मान घालन हर एक पंथावन आपल्या जिणयेंत आयिल्लें तें फूड केलें आनी तो भावार्थ निरंतरी बापाचेर आसा म्हणलें आपल्या जिविता मुखांत प्रगट केलें एक सुतारी तो आनी त्या सुतार्याचें काम
हरी एक रितीन शाणेपणान करून आपले सादेपण ताणे आपल्या जिवितान सदांच उखल धरले. त्या कामामध्ये मोगळा जेजू तुजो पस्को बापय जावन विंचलो तरी तो त्या मिसावाद्वारी गर्विष्ट जालो ना, व्हडपणान भरलो ना. आपणाचे अंतस्त वाडले म्हूण हेरांक कीड रितीन देखूंक केदींच ताणें प्रयत्न केले ना. बगार आपणाच्या कामांत वडमंतानाचे काम ते न्हय तरी सदांच देवा बापाच्या मोगाची खालतीकायेची विश्वासीपणाची ग्रेस्त काय बोवर्ती म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें. ती जिविताची देख आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकां घेवंक आपोवणें दिता आसतना मोगळा जेजू ते शेगूण निरंतरी तुज्या जिवितांत तुवें पाळिल्ले आनी त्या शेगुणाद्वारे आपणाची जिणी सदांच देवा बापाच्या नावाक महिमा हाडता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय. मोगळा सुबिया आज म्हजें क्रिस्ती जिवीत नियाळत आसतना सांजुजे बरी खालतीकायेन विधेयपणान विश्वासीपणान आनी सर्गींच्या शेगुणांनी बरोवन जियोंक तुवें सबार म्हाका अवकाश दिला. आय सुमिया कीर्तन 89 वाक्य 20 आनी 8 साम 89 वर्स 28 ताचे थंय म्हजो विश्वासी मोग सासनाक सांबाळटलो, ताचे कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर उरतलो. वय सोमिया बापान हरी एक रितीन दावीद रायाक दिल्ली ही बसवणी त्या कीर्तना मुखांतर दिलेले ते आश्वासन आज म्हज्या जिवितांत घेवच्याक कीर्तनगर परत म्हाका अवकाश कर दिता. मोगळा जेजू तूं सदांच दयाळायन बदललो अपरिमीत मोगाचो सागर सदांच देवा बापा बरी तुजो विश्वासी मोग आमचे थंय आमच्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी तूं सांबाळताय आनी तो फावो करताय. हर एक रितीन तुझ्या उतरांचेर पाती येवन हांव म्हजी जिणी जियोंक प्रयत्न करता आसतना सुमिया संवसारी अडकळींक वळख जाता. संवसारी उणेपणांत म्हज्या संवसारी संगतींक लबदोन मनशा जिणेच्या अस्कतकायक वळख जावन सबार पावटी ते विश्वासीपण ती खालतीकाय आनी सर्वेस्परा देवाचेर दवरलेलो विश्वास दंडळोवंक हांव कारण जाता. सोम्या आयच्या दिसा तुजें तें विधेयपण नियाळन म्हज्या जिविताचें समर्पण करता. म्हज्या जिवितांत तुजो मोग म्हाका दी, तुजी कृपा म्हाका लाभय आनी तुज्या शेगुणांनी हर एक रितीन तुवें दाखयलेल्या मौल्यांनी तुज्या जिविताच्या देखीन म्हजी जिणी बांदून हाडूंक म्हाका कृपा दी. मुखार भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ताक करया. सांजुजे कामेली हाचें भक्तीपण आनी भावार्थ हर एक रितीन आमकां प्रेरण तर जेजूच्या जिविताचें पळयन हर एक रितीन बापाच्या कुशेक विधेय जाल्ली ती जिणी वाट आमी आज आमच्या जिवितांत घेवया. आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया. गीत दैवी गायना बुकांत हांव ही 44 पेज 133 जेजू कालतो जालो. सर्गीतां तूं संवसारी आयलो सैबान देव तरी मनीस तूं जालो. राया सोराय तूं दुर्बळ जालो. गुलामाचें रूप घेवन तुकाच तुवें ओपून दिलो. जेजू कालतो जालो, जेजू विधेय जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अति उंचुबालो सरनावा प्रास्वर तें नांव दिवूं.
जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवांतका अति उसूबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू खुशी वेले हरी एक दिबी भागवजे म्हणताच्या नावा खुशी वेले हरी एक दिबी भागवजे म्हणताच्या नावा परगटी जय म्हूण जीव परगटी जय अरी एक जीवे देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्ताम सोमी म्हणून संसारी आणि पाताळी गावून सोम्याची वडवी जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उसूबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उसूबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू खुशी वेले हरी एक दिबी भागवजे म्हणताच्या नावा खुशी वेले हरी एक दिबी भागवजे म्हणताच्या नावा आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजर्गां दितात लेनिका मारियोला डिसोजा जेनिशा वास निरोडे बेनेडिक्टा पिंटो निरोडे सिस्टर इनिशा रेश्मा ब्रिटो किन्निगोडी तशेंच मोनिका डिसोजा मुंबई हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयतां आणि देवाचे विंसनार आशीर्वादा तांच्या जिविताचेर मागतां काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक आजर्गां दितात वॉल्टर शालिनी डिसोजा मुल्की 10th wedding anniversary Oswald and Pramita D'Souza 22nd wedding anniversary Dennis and Severin D'Souza Kuwait Alipade Sonia Ashok Rodriguez Barcour Cyril आणि लीना सिक्वेरा फेलिक्स आणि बेनेडिक्टा डिकोस्टा जिवितान लाभलेल्या हेर सबार आशीर्वादां पासत देवाक आजर्गां दितात सांजुजेच्या मनाक देवाक अर्गां दितात जोसेफ डिसोजा तिरपूर बरे रिजल्ट लाभलेल्या पासत देवाक अर्गां दितात जॉसलिन बडकड देवाक अर्गां दितात रजनी फुर्टाडो मुल्की टावन सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत देवाक अर्गां दिता अनिता गोम्स तशेंच मोरियमायेच्या मनाक आनी जेजूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता टीना लोबो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक मोरियेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता बऱ्या भलायके पासत आनी हर एक आपल्यो आशा आनी आपल्यो गरजो देवान दिलेल्या पासत विक्टर डिसोजा
जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक आणि मरियमायेच्या मनाक देवा कर्गां दिता प्रियच्या बऱ्या भलायके पसोत आणि हर एक रितीन त्याच्या गरजांक देवान आदार दिल्ल्या पसोत देवा कर्गां दिता कॅन्डिडा रेबेल्लो आणि लोरेन माथायस de रेबेल जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक आणि मरियमायेच्या मनाक देवा कर्गां दिता रेजिना पिंटो आणि कुटुंब देवा कर्गां दिता सविता डिसोजा देवाक अर्गां दिता जी स्टीव जो मारियो चेन्नई टाउन देवा कर्गां दिता जोशील वास जिवितांत समकत आसतना आपले जिणेंत देवाचो आदार गरजेचे म्हणलें समजून आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आयच्या दिसा दवरतात बऱ्या भलायके पसोत एल्स्टन आनी रॉयस्टन किरें टाउन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत बरेपण लाभचे पसोत प्रत्येक रितीन प्रिन्सन पिंटो मंगळूर हाच्या वैयक्तीक इराद्या पसोत ताच्या पांयाची सूज देवच्याक ताची नीट परीक्षा बऱ्या रितीन जावच्याक आनी बरे अंक ताका जोड लाभच्याक देवाचो आदार मागता ताची कुटुंबादारां तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन नवो म्हयनो माय म्हयनो आमी प्रारंभ करता आसतना विशेष करून मरियेंतय भक्तीपण दवरच्याक त्या कोंताच्या तेरसा मारिफांत आमच्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या उतरांचो नियाळ करच्याक देव आमकां अवकाश दिता आसतना आमी सदांच आमच्या जिवितांत तें भक्तीपण आदारया तशेंच दैवीक कुटुंबां पासत विशेष करून ह्या म्हयन्यांत आमी मागता हर एका कुटुंबांत तें समाधान ती शांती ती देवाचे बेसंवारास करच्याक कुटुंबाच्या सद्यांनी एकामेकांक समजून घेवन ते सोडदोड आसा करून आपली जिणी जियोवच्याक विशेष करून आमी दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत ह्या म्हयन्यांत मागता जिवित्या संवसारांत संभ्रमत आसतना सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ संतान मायकल पॅट्रिक रेगो सोल्स इन पर्गेटरी बाय रोनाल्ड all needy souls and departed souls of family members by George and Diana Desa Chitra Pumulki, soul of Greta D'Souza Suratkal, departed souls in Rodriguez family by Alvin Rodriguez and family Raya Goa, souls in purgatory by Peter and Priscilla, soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, soul of Frederick D'Souza by baby Alora Cordero, all departed souls by Philomena de Souza, soul of Berjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, souls in purgatory by Ruford Pinto, soul of Xavier de Silva Udyavar by Flossie de Silva, soul of Eliza and John Lobo by Tina Lobo, soul of Richard Paul de Silva by Tracy de Silva, soul of Ivy Richard de Silva by Tracy de Silva, soul of Francis Alex de Souza by Sobin de Souza, soul of Alex and Florin de Souza Valencia by Josephine de Souza, soul of Henry Pinto by Irene Lobo, soul of Miguel Pinto by Irene Lobo, soul of Piad Pinto by Irene Lobo. आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून देवाची कृपा आणि आशीर्वादा आमचेर मागून घेवया दिवी मोडया साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद जोडून घेवया. गीत नंबर A2 A2. तुका नावारतेल्या सुमिया तुका दिन वाचतेल्या धनिया महिमा तुझी देखली वरती दया बगली काळजांत नर गांधिता
दुकाना वाढतेल्या सोमिया तुका दिन वाचतेल्या धनिया आता जेजू संगी भेटतावी बली मानून घे मन परत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे असो ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो पवित्र सभा आयच्या दिसा सांजुजे वावराडी कामेली हाचे स्मरण करून आमकां परत आमच्या जिवितांत आमच्या दिसपडत्या जिणयेच्या जबाबदारेंत सांजुजेची देख घेवच्याक आनी ते विश्वासीपणाचे आनी खालतिकायेचे जिवीत जियोन सदांच देवाच्या नावाक आमच्या जिणये मुखांत आमच्या कुटुंबाच्या जबाबदारे मुखांत आमच्या वैयक्तीक जबाबदारे मुखांत ते सर्वेस्पराचे नाव वाखणच्याक आमकां सोमी आज सांजुजे मुखांत रापोवणे दिता त्या खातीर आमच्या जिणयेंत आज विशेष करून आयच्या वाचपांत मुखांत आमची जिणी सदांच सोम्यान ताच्या मोगा खातीर आसल्या आनी ती सदांच सोम्याची होगळीक उसारची जिणी जाय म्हणलें स्पश्ट करता आसतना सोम्यातय सदांच एकवटोन जियेनांतल्या जिविताच्या घडयां पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वोदयदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध या प्रसोर भगवान सदा संकुआर मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्वस्वच्या रचणारा आणि दनिया मनशान काम करचे म्हूण तुवें निर्मिलाय आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटाम पोसुल्ल्या भगवान जुजेची आमचे खातीर विनवणी दयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायताय तें काम करूंक सकत दी आनी तूं बसयताय तें इनाम सोडूंक पावय. या मी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप देवान आमच्या स्वरूपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर सरतेल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया.
आणि देवान मुळे आपले सगळ्या पृथ्वे वयली सर बी दितेली झाडां आणि बियो असलेल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दिता आणि सर रानवट मनजातींक अंतराळाच्या सुकण्यांक आणि धरणीर सरतेल्या जीवदाळींक जिवाचो श्वास असलेल्या सर प्राणयांक सर जिनसाचे तण आणि जडां काना खातीर दिता. आणि तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली वो सवो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी ताची नेटवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें हाती घेतलें काम संपयलें. आपलें सगळें काम संपयतास 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. आनी देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो. कित्याक सगळें रसून जातास त्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. पर्वत दोंगर उत्पन्न जावच्या आदी पृथ्वी संसार तुवें रसच्या आदी शासनातावन शासना पर्यंत तुमचो आमचो देव. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. मनशानो धुळीक पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत मातयेक पाटेन धाडटाय. 1000 वर्सां तुज्या दोळ्या मुखार येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका फारा सारके. श्लोक. आमच्या हाताचो वावर सफळ कर. आमचे दीस मोटवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका. तेदू आमच्या काळजांक मेळटली जाणवाय. पाटी परतून पळय सर्वेस्परा केदोळ पर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकरांचे तुका सुरसुरे दिसूं. श्लोक. आमच्या हाताचो वावर सफळ कर. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. अशें आमच्या जिणयेच्या एका दिसा आनंद उल्हास आमी भोगच्याक दाखय. तुज्या सेवकांक तुजी महत् कार्यां पळोवन दी. तांची भुरगीं तुजी करी महिमा. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दिसान दीस आमचो आरबार घेतल्या देवाक जावं महिमा. आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तोच. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेजू आपल्या माय शहराक पाटी आयलो थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय थावन हाका ही जाणवाय आनी अचर्यां करची ही पदवी. हो सुताराचो पूत न्हय, मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय, आनी जाकोब जुजे सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय. हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय, तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुखाना. आपल्या माय गांवांत आनी खाशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना.
आनी तांकां भोंवट नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C15 C15. साका संगाता भेटून दिता तुका कानिक आमची. स्वीकार करून बापा लाभय आमकां कृपा तेनी सर्गीची. घे बापा दयेन गे कानिक आमची. ये बापा दयेन गे कानिक आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा तूं अपरिमीत काकुळतीची जर बागेवून झुजेची परब संभ्रमून आमच्या कश्टा वावरांचो फळ हो गोवा उंडो आनी दाका वायन आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बराबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या भाव भयणी पासून ओपलेलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवंत झुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाकणता, तुजी कीर्ती परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें अंकवार देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्रात्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताक बापय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Pavit, pavit, दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशीन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
Bavarta so good purgatoria. Sim, Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणा समय भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवित असो हुंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणास बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुझे चोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमची सवय असो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितांत. सर्गीच्या बुंड्या जीवदातारा ये काळजांत तूं सर्गी राया. कालत्या बोळ्या देव कुवारा बिडार कर आमच्या काळजांत धनिया. आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सडवंदारा. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा सर्व मनशांच्या पोसणारा या स्वादिक सर्गींच्या जेवणान तू आमकां पोसताय ताचे गटायन बगेवोन सुसेच्या पावलांनी चलोवन आमी आनी आमचे बराबर सुमेस्त वावराडी हातकामाचे महत्व वळखोन आमच्या भावा भयणीचे सेवे खातीर वावरू अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत भगवान जुसे बराबर तुजे वेंगेन सासनीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावो जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे असो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर P10. ये बागे वोंता सुजे देव मायेच्या पती सर्गीच्या दुर्बीत फूल पद बेदर्शारती जुजे बाप पाव तू म्हाका जुजे बापा पाव तू म्हाका जुजे बापा पाव तू म्हाका जुजे बापा पाव तू म्हाका मोगाळ पुता सोवें औंकार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान सजे कृपे निरमका आमचे देवा आमच्या दुसप्रांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथा पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो, धैर्य दितलो, मार्गदर्शन दितलो, तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो, मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गाक सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो. मोगाच्या उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस. मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचें न्हू मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचें न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता, इनर हिलिंग दिता, सांगातास आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मा. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचें न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां.